गोंयांत रस्ते अपघातांचे प्रकार सुरूच आसात. फाटल्या 15 दिसांत गोंयभर जाल्ल्या रस्ते अपघातांनी 21 जणांक जीव वगडावचे पडल्यात. कालच्या एका दिसात 2 वेगवेगळ्या अपघातांत 4 जणांक मरण आयले. पळयात खासा रिपोर्ट. फाटल्या 15 दिसांत सगळेच मिळून 93 अपघात झाल्यात. हातूंतल्या 7 भिरांकूळ अपघातांनी 9 जणांक आगताक मरण आयले. 1 जानेवारी सावन 15 एप्रिला मेरेन 106 दिसांत जाल्ल्या रस्ते अपघातांनी लागीं लागीं 80 ते 90 जणांक मरण आयले. फाटल्या 24 वरांत वेगवेगळे कडेन जाल्ल्या 6 अपघातांनी 4 जण आगताक सोंपले. आयतारा बांबोळे म्हामार्गाचेर तशेंच मुंगूल फातोर्डा जाल्ल्या 2 वेगवेगळ्या अपघातांनी 4 जण आगताक सोंपले. दुचाकी वेले नियंत्रण सुटून बांबोळे जाल्ल्या स्वयं अपघातांत आसामाच्या 2 तरणाट्यांक जाग्यारूच मरण आयले. जाल्यार मुंगूल फातोर्डा जाल्ल्या अपघातांतूय 2 जण सोंपले. काल रातीं कोलवा हायवेचेर मुंगूल हांगा कपेला कडेन जाल्ल्या एका अपघातांत 2 जणांक आगताक मरण आयले. हे 2 जण मूळ झारखंडी आनी सद्याक ते कोळब रिवणा हांगा रावताले. आनी कळिल्ल्या येयल्ल्या बायकी प्रमाणे हे 2 जण आपल्या बायकाचेर येताले आनी तांचो तावो चुकिल्ल्यान तांणी सायडीक आशिल्ल्या इलेक्ट्रीक पोलाचेर व्हरून ती गाडी मारली आनी हे आगताक 2 जण गेल्ले. हातूंत भितर तांचीं नांवां आसात ती अशीं जीवन सोरेन आनी डालू पुजर. अपघात आटपात हाडपा खातीर सरकारान साबार यत्न करूनय. गोंयांत अपघातांचो आंकडो वाडतच आसा. रस्तो सुरक्षा सप्तक बेशिस्त गाडी चलोवप्यांचेर कारवाय करप सुरूच आसले तरी लेगीत अपघात काय उणे जायनात. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.